Hello and welcome to RDX Goa News Bulletin with me, Vidhi. Let's take a look on today's headlines. If MIAM is not liberated by 19 December, then it will lead to a great agitation, Advocate Ajit Singh Rane. State government should give reservation to Muslim minorities, Saifullah Khan. And Aam Aadmi Party will contest for both Lok Sabha seats. Now the news in detail. All the assurances given by Chief Minister Manohar Parrikar are false, and Chief Minister, by taking MIAM MLA in confidence, is trying to divert the mind of the villagers, alleged MIAM Bhu Vimochan Samiti advocate Ajit Singh Rane. If MIAM is not liberated by 19 December, as assured by Chief Minister, then it will lead to a great agitation not only at MIAM but in the full state, and government will be responsible for it, he added. Yashwant Parab reports from Panjim for RDX Goa. मुख्यमंत्री श्री मनोहर पर्रीकर यांच्यानी मयाच्या बाबतीत जे विधान केलेले आसा पळय ते विधान जे आसा ते सारखे साफ खोटे आसा आणि जनतेची जी दिशा आसा पळय ती भूल करपाचो असो ते भितर ते विधानाचो तो अर्थ जाता आणि प्रयत्न आसा. या प्रश्नाचो अभ्यास जो आसा न्ही जनता पार्टी भारतीय जनता पार्टी मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर स्थानिक आमदारांक सगळ्यांक आसा. ह्या पार्श्वभूमीचेर मुख्यमंत्र्यांनी जे विधान केलेले आसा तो प्रश्न जो आसा तो जटील आसा म्हणून ते अत्यंत चुकीचे विधान आसा आणि ते चुकीचे इतल्यासाठी आसा मयाचो प्रश्न आसा न्ही सोडवप हे अत्यंत सोपो प्रश्न आसा आणि मयाच्या प्रश्नाच्या संदर्भात आंतरराष्ट्रीय जो कायदो आसा या आंतरराष्ट्रीय कायद्याचो त्याचप्रमाणे भारतीय संविधान जे आसा आणि सारखे बेनिफिशियल लेजिस्लेशन आसा या सगळ्या कायद्यांचो आणि मानव अधिकाराचो जो कायदो आसा या सगळ्या मानव अधिकार कायद्यांचो वगैरे आसा न्ही ह्या मयाच्या प्रश्नाक पाठिंबा आसा त्याचे तत्व जे आसा तेका फेवरेबल आसा. ह्या पार्श्वभूमीचेर माननीय मुख्यमंत्र्यांनी जाता तितले बेगीन वटे हुकूम काढून सरकारा मार्फत गव्हर्नरा मार्फत वटे हुकूम काढून 19 डिसेंबर पर्यंत हो जो प्रश्न आसा तो सोडवपाचो ना जाल्यार मयान आणि गोंयान केन्नाच घडूंक ना अशा पद्धतीचे असहकार्याची जी आसा पळय कारवाय आणि जी कृती जी आसा आणि रेजिस्टन्स पॉलिटिक्स जी आसा ती तशा पद्धतीच्या कृतींतल्यान मयेकार आपल्या पद्धतीन हे मये गांव जे आसा मुक्त करपाचो प्रयत्न करतले. तो उपोषणाचो आमचो 7वो दीस पण सरकार कडसून आजपर्यंत आमकां गेल्या 7 दिसान कसलें ठोस अशें आश्वासन मेळोंक ना. आमी सरकाराक सांगूंक सोदतात तुमी भारताचे पयले गृहमंत्री सरदार वल्लभभाई पटेल यांच्या पुण्यतिथी निमतान काल तो तुम्ही येदो व्हडलो प्रोग्राम केलो. तुम्ही जर खरेंच सरदार वल्लभभाई पटेलांक जर आदर्श मानता आसात जाल्यार त्या वल्लभभाई पटेलांचो आदर्श घेवन 1950 त्या वेळार भारतातली जवळ 562 संस्थानां वल्लभभाई पटेलान खालसा केल्ली आणि जमीचे अधिकार जे आसा हे सामान्य जनतेक दिल्ले. जर तुम्ही खरेंच सरदार वल्लभभाई पटेलांचो आदर्श जर मिरयता आसात जाल्यार मया गांवाचेर 1964 लायिल्लो कस्टोडियन कायदो रद्द करपाचो अध्यादेश एका दिसान काडात. To give proper justice to minority Muslim Jamaat, state government should give some reservation to Muslim Jamaat, requested Congress Minority President Saifullah Khan. Sanjay Munali reports from Panjim for RDX Goa. कन्वेन्शन घडोवन हाडपाचें म्हणल्यार आमची मेन एक मुद्दो आसलो, एक पॉयंट आसलेलो की आमकां जे गोवा स्टेट जी मायनॉरिटी कम्युनिटी आसा तांकां एक रिजर्वेशन मेळचो फॉर एज्युकेशन जावं गव्हर्मेंट जॉब्स हेजे बद्दल आमी कन्वेन्शन घडोवन हाडलेली. तुमी जाणा आसतले की आयज रियली सगळ्यांक जे आमची जावं OBC ST SC हांव मागता हेंकाय जी पर्संटेज ते रिजर्वेशनाक लागून दिल्ले आसा हांव म्हणटा आनी 2-3% मायस पासून दिवप पण रियली म्हत्व आसा, इम्पॉर्टंट आसा. जावं OBCक आमी रिजर्वेशनान आनी मायस पर्संट दिवपाक जाय, STन मातशी आनी मायस पर्संटेज दिवपाची. तशीच हांव म्हणटा SC आसा जाल्यार SC कमिटीकूय पर्संटेज मायस करून तांकां रिजर्वेशन दिवचें अशें म्हणून. एट द सेम टायम हांव मागता
एज अ मायनॉरिटी कम्युनिटी आसा तांकांय रिजर्वेशन दिवचें अशें म्हणून जायते बाकीचे स्टेटान बिहार आसाम आंध्र प्रदेश अशें ह्या स्टेटीन जे रिजर्वेशन दिला ते भाशेन रियली आमकां हांगा गरजेचें आसा आनी हांव मागतां जे भाशेन गव्हर्मेंट जॉब्स जावं एज्युकेशन स्टुडंट्साक लागून एज्युकेशन रिजर्वेशन खरें रियली आमकां हांगा गरजेचें आसा रियली ग्रास रूट वचून आमी पळयलें जाल्यार आमकां तेजी रियली इम्पॉर्टंट येतली सो त्या गरजेक लागून आमी मागतात ऑल गोवा काँग्रेस कमिटी मायनॉरिटी डिपार्टमेंट मागता की आमकां रिजर्वेशन अशें दिवचें अशें To give a corruption-free government to the state, both the seats of the North and South will contest for the forthcoming Lok Sabha polls, announced Valmiki Naik. He was speaking to the media personnel after meeting concluded, which was conducted at Ponda. Nilesh Naik reports for Ponda for RDX Goa. सत्तान येतकच करप्शन करचेच पडटलें हाचो अर्थ असो जालो की आमचो CM जाणें स्वेरिंग इन सेरेमनीच्या पयल्या दिसा म्हणिल्लें की देर वील बी झिरो टॉलरन्स टू करप्शन इज एडमिटींग की देर इज नो वे अदर दॅन करप्शन इफ यू वॉन्ट टू रूल हें आमकां एक्सेप्टेबल ना आनी कशाय भशेन आसचें ना म्हणून आमी आम आदमी पार्टीक गोंयान फूल स्ट्रेंथान तेंको दिवपाचें आसा आनी लोकसभाचे 2014 इलेक्शनान दोनूय सीट आमी कॉन्टेस्ट करतले आनी BJPक आनी काँग्रेस दोगांयकूय हरोवपाचो आमचो प्लॅन आसा आतां आमची अशी स्थिती जाल्या की आमी खरें आम आदमी पार्टी आमचे कडेन सद्या ऑफिस ना सद्या फोन नंबर ना पूण असो जो उजो लागपाचो आसा गोंयान हें तुमकां एवरी वीक दिसतलें आमी ऑलरेडी व्हॉलंटियर मिटींग चालू केल्या आज फोंड्या आमी सद्या व्हॉलंटियर मिटींग चल्ल्या ऑलरेडी तुमी पळयलो आमकां भायर रावन तुमचो इंटरव्यू दिवचो पडलो कित्याक लोक मिनटांनी येवपाक लागल्या अशेंच सबन गोंयान हो उजो लागपाचो आसा तितल्या पर्यंत हांव तुमकां 19 तारखेक पणजे आझाद मैदानार 5:30 मिटिंगेक आपोवंक सोदतां थंय तुमचे सगळे आमी इन्फॉर्मेशन घेता आनी ते मेरेन आमी आमचें इन्फॉर्मेशन सगळें तयार करतले More news will follow after a short commercial break. जी फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्ली त्या फुलांनी आज तूं त्याच देवाची भुई वाडटा उदकान उडयल्लें प्लास्टीक आमच्यो दर्यादेगो पळय कितले बुरश्यो करता Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month or with fine which may extend to ₹5,000 or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. Presenting Goa's biggest family restaurant and bar. A well-defined ambiance that suits every age. Serving authentic Goan and mud cuisine. A perfect place to celebrate every remarkable moment. Your all-time hunger satisfied here. Casa Bosco, above Cafe Porcelain, near National Theatre, Panaji, Goa. Lucky Enterprises Wholesale and Retail Shop. Designer sarees, designer salwar kameez, salwar suits, kurti, leggings, nighty and cotton collection. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margao, Goa. Contact
9158057860, 9673497222. Lucky Enterprises. अल्लाह मालिक. ईश्वर दर्शन ट्रस्ट तुमच्या मुखार प्रस्तुत करता महानाट्य सबका मालिक एक है. 182 कलाकार, 6000 चौरस फुटांचे 2 मजली भव्य नेपथ्य आणि म्होवाळ संगीतान नटलेली प्राणप्रिय साईबाबाच्या चरित्राचेर आधारलेली महान नाट्यकृती सबका मालिक एक है. महाराष्ट्रान गर्दीचो विश्व विक्रम स्थापित करपी हे महानाट्य आता म्हापसा शारान श्री बोडगेश्वर देवाच्या आंगणान 25 डिसेंबर ते 29 डिसेंबर मेरेन सद्दां सांजेच्या 7 वरांचेर. सोबीत दृश्य अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेव नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. Welcome back. Police officials should take an action against all the vegetable vendors who sell vegetables at the bypass road who are non-goans, requested Kalvim Sarpanch Rajesh Kavlekar. He was speaking after Rohidas Nayak was arrested by police officials for selling vegetables at the bypass road. Nilesh Nayak reports from Kalvim for RDX Goa. Hello, तेव्हा रविदास नायक आमचो पावणोड आवेलो भुरगो तो नाल्ल आनी ती केळीं बिळी घेवन ते माडयो बसपाक लागलो. त्या वेळार पोलीस डिपार्टमेंटाचे जे कोण आसतात तेंच्यांनी येवन ताका व्हेलो मोबायल व्हॅनीन आनी ताका अरेस्ट केलें. तेजे नंतर कोर्टांतल्यान सोडलें अशी बातमी म्हाका रविदासान दिली आनी पोलिसेन कितें तरी बॉल्सान बी हात घातलो ते भुरग्याचे अशें तेणें म्हाका सांगलें. पूण कायद्यान पोलिसेक बॉल्सान बी हात घालपाचें गरज ना. हो एक लोकल भुरगो आनी एज ए कवळे पंचायतीचो सरपंच नात्यान म्हाका जाल्यार दिसता की लोकल भुरग्यांनी हो धंदो करप, धंद्याक फुडें सरप हें योग्य आसा. तो भाशी घेवन थंय बसलेलो आनी अशें जर मनशाक आमी त्रास करपाक लागले, अशें जर मनशाक आमी त्रास दिवपाक लागले जाल्यार म्हाका दिसता गोंयकारपण म्हणटा तें उरचें ना. अशें लोकांक जर त्रास करता तेन्ना ऑथॉरिटीक एटलिस्ट फोन तरी करपा जाय पोलिसेन, पंचायतीक तरी फोन करपा जाय आनी आमचे कडल्यान तेंच्यांनी म्हायती घेवपाक जाय आशिल्ली. ती तेंच्यांनी म्हायती घेतली ना. हो लोकल भुरग्याक बिजनेस करपाक कवळे पंचायत सदांच सपोर्ट करतली आनी अशें जेन्ना कश्ट करून जे भुरगे आज सर्विसी तुमकां खबर आसात गव्हर्मेंटाच्यो मेळपाक खूब मुश्कील जाता आनी हातूंतल्यान जर भुरगो वेवसाय करपाक फुडें सरता हे खरोखर तेजी तोखणाय करपाची, ताका त्रास करपाचो न्ही. म्हाज्या धंदो सद्या कांय ना सद्या. तेन्ना हांव ते कवळे पंचायती बायपासार हांव बारीकशे माडयो, केळी, नाल्ल अशी बसलो घेवन बसतालो. तेन्ना परत अकस्मात येयले शुक्र दिसा आनी त्या हांव बसना तेन्ना म्हाज्या फ्रेंडा बशिल्लो ताका उबारून घेवन गेलो. थंयच्या उबारून घेवन गेले डायरेक्ट पुलीस स्टेशन घेवन गेले. भितर लोकांक भितर उडयलो. कोण घेवन गेले? पुलीस घेवन गेले. कित्याक? हांगा बायपासा बसता म्हणटा भितर उडयलो ताका. भितर दवरले. कित्याक मागीर जेवण बी दिलें तांकां. सांजचे मागीर परत कोर्टा आयले. कोर्टाक 50 रुपया एक स्लीप भरून भरले. स्लीप भरली आनी मागीर धाडले आमकां. आमकां गोंयकारांक हांगा बसपाक रायट आहा काय ना रायट? To eradicate the conspiracy made by all to end Hinduism, we all should come together and fight for our right of Hindu religion, called out Hindu Jan Jagruti Samiti members at the religious meeting held at Panjim. Sanjay Monali reports from Panjim for RDX Goa. आणि दुसरा विषय म्हणजे आमचे मयवासी बांधव सध्या उपोषणाला बसलेले आहेत त्या संदर्भातील स्थलांतरित मालमत्तेचा विषय. गोमंतकाची राजभाषा सरकारने ठरवलेली आहे
या राज्य भाषेला मी भाषा मानायला तयार नाही. हे माझं वैयक्तिक मत आहे. कारण कोकणी ही गोमंतकाची बोली आहे. कोकणी माझी सुद्धा बोली आहे. परंतु ती भाषा होऊ शकत नाही. परंतु आज देशाची परिस्थिती पाहिल्यावर आपल्याला कळेल की सत्ता ज्यांच्या हातात जाते ते सत्ताधारी पाहिजे ते करू शकतात. जनतेचा विचार करीत नाही, जनतेला विश्वासात घेत नाही आणि जनतेला काय हवंय काय पाहिजे नाही याचाही ते विचार करत नाही. सत्ता मिळाल्यानंतर सर्व गोष्टी धारवतात. In time of emergency, people should not panic. Instead, should be relaxed and think wisely and contact nearest fire station to avoid further harms, said Kutsoram Fire Extinguisher Officer Dilip Gawas. He was speaking to the media person after showing practical demonstration during time of fire emergency at Somnath English High School at Dabhal. Eknath Kedekar reports for Dabhal for RDX Goa. National level evacuation as well as fire safety drill conduct करपाक. सो हे आमची लोकल एरिया असल्या कारणान आमी मोस्ट प्रोबेबली सोमनाथ इंग्लिश हायस्कुलाक प्रायोरिटी दिले आसा आनी प्रायोरिटी बेसीस तें केल्लें आसा. नॅशनल लेवलार सगळ्या स्कुलांनी आमी करतात अवेरनेस प्रोग्राम जावपाक लागून की बाबा फायराक लागून कितें जावपाक जायना आनी भुरग्यांक एक जिद्द आसपाक जाय की जावं हे फाल्यांच्या देशाचें आमचें एक भवितव्य हेंच्या आमच्या भुरग्यांच्या हातीन आसा. तेन्ना तेंच्यांनी सगळें फायराक आमी भिवपा ना आनी तो फायराचेर कशें टॅकल करप उजो कसो पालप हें तांकां एक दाखोवपा लागून आमी सावथ कुडचडे सेंटरा वयल्यान फायर रेस्क्यू ऑपरेशन आनी डेमॉन्स्ट्रेशन केलें. तेणी 4 पद्दतीचे फायर दाखयले आमकां आनी त्या 4क लागून आमकां फायर म्हणटा तें कितें आनी कसो ते किती पद्दतीचे आनी खंयचे आमी क्लासिफाय करूं शकले. त्याच बरोबर तेणी रेस्क्यू ऑपरेशन दाखयलें. एक स्टँडर्ड 9th क्लासीचो भुरगो मिस जालो आनी ताका तेणी रेस्क्यू करून लॅडरा वयल्यान देंवयलो. More news will follow after a short commercial break. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Uncle's Kitchen, Chinese and multi-cuisine restaurant. After a 27-year service in Mumbai, now at Amonkar's Boutique Hotel, Miramar, Goa. Also One Up Lounge Bar, serving Indian and foreign beverages with dancing lights and DJ music. Thrown open for public from 20th November at Amonkar's Boutique Hotel, Miramar, Panji. Uncle's Kitchen and One Up Lounge Bar. म्हाका एक सांग, ती गरम आसा? हय. खऱ्यांनीच गरम आसा? हय. बरें अशें कर, ती च्या हाजे तकलेर वतय. एक मरे बरी जर्सी गाय आशिल्ली. तिका पळयतना दिसतालें की हिका शुवर 25 लिटर तरी दूध मेळटालें म्हणून. मागीर प्रिन्साक तें आवडलें ना पळयतकीर प्रिन्स तिचे फुड्यान गेलो आनी तिका बरो हात घातलो. हात घालनाका त्या गायन तेजेर अशी खड घातली आणि तिवूय बीन असल्या जाग्यार. रोकडेच तुमच्या मुखार येता येवकार आमी गोंयकार RDX चॅनलाचेर.
सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीतकाय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो Welcome back. Datta Jayanti program is conducted by Sri Kshetra Pimpaleshwar Datta Mandir Trust and organized various religious and cultural program for all. Temple's president Mr. Venkateshwar gave more information. Yashwat Parab reports from Panjim for RDX Goa. दत्ता दिगंबराया हो स्वामी मला भेट द्या हो दत्ता दिगंबराया हो सावळ्या मला भेट द्या हो दत्ता दिगंबराया हो दयाळा मला भेट द्या हो दत्ता दिगंबराया हो स्वामी मला भेट द्या हो दत्ता दिगंबराया हो स्वामी मला भेट द्या हो तापलो गड्या विविधता मनाचा संकल्प विकल्पे काळीज थर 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 कापे किती करी घेऊ जन्म फेरे सावळ्या मला भेट द्या हो दत्ता दिगंबराया हो स्वामी मला भेट द्या हो दत्ता दिगंबराया हो स्वामी मला भेट द्या हो तुम्हाला कामकाज बहुत वाटपा हे देवस्थान पहिले हांगा कांय नासले पण एक अशी एक घटना जावन गेली ती देवळाची ही जाली उदरगत जाली समजले हांगा एक आबाजी पणशीकर म्हणून एक वयलो व्हडलो प्रवचनकार येयलो आनी त्याच्या पासून हे देवळाची उदरगत जाली आनी खुबशे हांगा जावन गेले रुपये घेना तशेंच आमचें जें आमचें कार्य जाता तें वेवस्थीत जाल्लें आसता आनी चड करून आमी भायर पावता हे मिडिया वयल्यान कारण जो पर्यंत मिडिया आमकां भायर व्हरता तो पर्यंत लोकांक कळटा आनी उत्सव बसता आनी अशें करून आमचो प्रोग्राम साजरो करता आमी आनी आमी तुमचे थ्रू मागपाक सोदता की ज्या ज्या लोकांक खबर ना हें देवूळ आसता गांवठाणान चड करून हें गांवठण ह्या गांवठाणान कवळे गांवठाण हें आनी ह्या गांवान आमचें हें देवूळ आसा कारण जे आतां बोर्ड लायल्ले आसात सगळे कडेन त्या बोर्डाचें हें नांव जें आसा गांवठण वाडा म्हणून हें गायब जाल्लें आसा त्या कडून तुमचे वयल्यान आमकां लोकांक पावतलें की हो जो गांव आसा तो गांवठण कवळ्या ह्या सगळ्या लोकांक नोंद करचें ह्या देवा येवचें. If Theatra Academy occupation gets good prosperity, then all the Theatra artists will be able to avail the benefit of different schemes, said Art and Culture Minister Dayanand Mandrekar. On the occasion of Pai Theatra's birthday, 13 Theatra artists were felicitated by Goa Theatra Academy at Ravindra Bhavan, Margao at the hands of Art and Culture Minister Dayanand Mandrekar. Mandar Nayak reports from Margao for RDX Goa. अजून पुढे भरपूर बरी कामां येवपाची आहा आणि जर योग्य पद्धतीन जर हे अकॅडमीचे सगळे काम सगळे मेंबर्स आहा डायरेक्टर्स आहा चेअरमॅन हे सगळे जर योग्य पद्धतीन काम करीत जाल्यार म्हाका दिसता अकॅडमीचे कडेन भरपूर काम आहा गोंयच्या तियात्रिस्टांक दिवपाक लागून तांकां काम करपाक लागून सगळ्यो फॅसिलिटीज आमी जर उपलब्ध करून म्हणजे तियात्र अकॅडमीन तांकां सगळ्यो उपलब्ध करून ती व्यासपीठाचेर हाडून तांकां भोवमान करप तांचो आमी उगडास काडप हे आमी व्हडले उपकार करिना तांचेर पूण इतके तरी करपाची संदी ह्या अकॅडमीक मेळ्ळी. If children educate themselves and gain knowledge with their effort, then the country will get good future, said North Goa MP Shripad Nayak.
He was speaking at the annual Parents' Day of St. Joseph's High School at Pernem. Vinod Mehta reports from Pernem for RDX Goa. आणि सगळ्यांनी आपल्या जीवाच्या रान केला भुरग्यांक शिकोवपाक. भुरग्यांनी कष्ट काढून बरे शिकल्यात आणि अशा या परिश्रमाचे फळ मिळून एक बरो रिझल्ट 100% रिझल्ट येवप हे सगळ्याच्या परिश्रमाचे फळ आसा. रिझल्ट बरो 100% म्हणूनच न्हय, परंतु शिक्षण हे जर बऱ्या रीतीन घेतले, कारण एकूण सगळ्या गोष्टीचो पाया जो आसा, आमी म्हणटात जसे जसे आमचे विद्यार्थी आमचे भुरगे बरे शिक्षण घेतले, त्या शिक्षणातून जे ज्ञान तांकां मेळटा, त्या ज्ञानाच्या आधाराचेर या देशाचे बरे नागरीक जावपाची प्रक्रिया ही तेन्नाच्यान सुरू जाता. आणि त्यामुळे शिक्षकांनी खरोखरच एक मिशन म्हणून, नोकरी म्हणून न्हय, एक मिशन म्हणून या संस्थेक जे काम करतात ताजें फळय हें आसा अशें म्हणपाक हरकत ना. आणि म्हणून ही शिक्षण संस्था ह्या आमच्या समाजातली एकमेव अशी संस्था आसा, त्या हातूंच्यान आमी जे एक स्वप्न रंगयतात की हो समाज बरो जावचो, देश बरो जावचो, आमचें राज्य बरें जावचें, सगळेच बरे जावचे अशें म्हणटात, ते कोणाच्या आदाराचेर? त्या समाजातलो प्रत्येक मनीस असो सुशिक्षीत जालो, बऱ्या विचारांनी प्रवृत्त जालो, बरें शिक्षण घेतलें आणि ह्या देशाचो बरो नागरीक जालो, ताज्या आदाराचेरच आमी म्हणू शकतले की फुडली पिढी जी आसा किंवा एकूण जे देशाचें भविष्य ह्या सगळ्या भुरग्यांच्या खांद्यार आसा आणि ते पेलपाक ताजी तयारी निश्चितपणे जाली आहा तेन्ना आमी म्हणटले. Before we wind up, here's the recap of the headlines. 19 डिसेंबर मेरेन मये गांवाक मुक्ती मेळोवन दिली ना जाल्यार मयान आनी गोंयान जावंक ना अशें आंदोलन जातलें. ॲडव्होकेट अजित सिंग राणे. अल्पसंख्यांक जमातीक राखीवता मेळोवन दिवची, सैफुल्ला खानाची मागणी. आणि गोंयांक भ्रष्टाचार मुक्त सरकार दिवपा खातीर आम आदमी लोकसभेचे दोनूय सीट लढयतले. वाल्मिकी नायक. This news bulletin ends here. To follow the recent news and activities, keep watching RDX Goa. You can also watch the news on www.rdxgoa.com as well as on YouTube. Goodbye.